सगळी लोक कॅथलिकचे लोक म्हणतात लुईस फादर आणि बिशपच्या विरुद्ध उलयता. अरे कित्याक लुईस उलयता ते पळोवन घेत ना तुम्ही. लुईसाचो कितें प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व करून घेयात. ते सॉल्व करत ना. बिशप पण ऑलिन बरोबर सॉल्व करत ना. अलेक्स डिमेलो पण सॉल्व करत ना. कित्याक सॉल्व करत नात? आमच्या लोकांक की दोन ज्युडिशियल सिस्टीम कित्याक? ज्युडिशियल सिस्टीम कित्याक? एक ज्युडिशियल सिस्टीम इनफ. तुम्ही ज्युडिशियल सिस्टीम दोन लायल्यात तर मनशाची तकलीफ फिरता. त्या मनशाक त्या कपलाक एक कोर्टाची प्रोसेस, चर्चची प्रोसेस, ह्यामध्ये टायम कितको, मनशाचे ब्रेन कितके ब्रश जाता, ताका टायम जावो, हे जावो. जालें कोर्टाचे झाले पण स्पिरिच्युअली पण ते जावूंक जाय. आणि हांव परफेक्ट माणूस आसा. हांव जो मनीस आसा परफेक्ट माणूस आसा. टीट फॉर टॅट म्हणजे रुल्स रेग्युलेशन म्हणटा. हांवें कोर्टाची प्रोसेस केली, विषय कट जालो. माझ्या बायलेची डिवोर्स जाली की कुठल्या कारण आसा. पण हांवें म्हटलें हांव कॅथलीक आसा. चर्ची प्रोसेस 7,500 पैसे पण दिले. पण ते जर करत ना फादर अलेक्स डिमेलो आणि बिशप ऑल्विंटो, त्यांची चुकी आसा. दोन ज्युडिशियल सिस्टीम नाकात, करूचीच ना. ते अबॉलिश करूंक जाय. तुमचे जे एनॅलमेंट प्रोसेस आसा जे abolished because one unity cannot be divided in the hands of God. Once united cannot be divided. तरी पण हे फादर लोक अलेक्स डिमेलोन 30 अमेंडमेंट केले. सगळे माझ्याप्रमाणे खोटे असतात. ॲज पर कॅनॉन लॉ दे आर रॉंग. त्याने कोणाचे ब्रेक करूचे ना. आणि हेनेच फादर अलेक्स डिमेलोन फोर्सफुल मॅरेज असलेले, म्हणजे एखादी बाईल असली प्रेग्नेंट झालेली काजराच्या अगोदर, हे फोर्सफुल मॅरेज असतात. ते का माहीत आहे हे भविष्यात वचून तुटतेले. ह्याने फोर्सफुल मॅरेज केले, तेजेच अनाइनमेंट केले, त्याचे काजार पण केले आणि त्याचे गाना अनाइनमेंट पण. म्हणजे ह्यो प्रिस्ट कॅनॉन लॉ या प्रिस्टाक माहीत आहे. आणि बोला कॅनॉन लॉ तर माझ्याप्रमाणे फेक असतात. वन लॉ वन नेशन. ओके. दुसरे म्हणजे आता फादर लोक पण गाना चुकी करतात. तुम्हाला सांगता एक बायलांकी प्रेग्नेंट करतात, चेडवांक प्रेग्नेंट करतात. आमची लोकां कितें घबरावतात. फादर देवाचो मनीस आसा, आमी तेजे विरुद्ध कितें केलें तर आमकां पाप लागतले, आमच्या भुरग्यांक पाप लागतले आनी कितें जातलें, हे सगळी भीती घालतात ती. आनी ऑलिम्पियन पण अशें काम केल्लें आसा. एखादे चेडू प्रेग्नेंट झालेले, फादरीन प्रेग्नेंट केले कोणी केले माहीत ना, पण ताका घेवन बिशप हावसात दिलो, हे केले ते केले आणि ते पुढे केले. लोक पण म्हणतात फादर. पण आमच्या 7 वाड्यात 2 फादरांक बडयलेले, बडवून केस बीस का करून मारले आणि सोडले. तिसरे आता कितें आसा माता, तिसरीचीच तुमकां सांगता. आता माझे कितें जालेलें आसा, माझे अनाइनमेंट जावंक ना, माझे डिवोर्स जाल्ले आसा. आनी हांवें कितें केलें, माझे अनाइनमेंट जावंक ना, मागीर डिवोर्स जाले म्हणून हांवें दुसरी बायल केली आसा कोर्टातून. पण म्हाका कितें जाय, चर्चे काजार जाय. पण फादर हांव जर फादराक गेलो, म्हाका कम्युनियन दिवचो ना तो. आणि असे फादर असतात ते अनटचेबिलिटी सारखे वागतात तुमच्याकडे. ज्या माणसाचे डिवोर्स झालेले आसा, अनाइनमेंट जावंक ना, त्या मनशाक ते होली कम्युनियन दिवत नात. हांव तर ते तुमकां खरें सांगता, हांव तर ते कम्युनियन पण घेत ना केन्नाच, आणि ते कुमसार पण जायत ना. पण अशी स्पिरिच्युअल मनशां आसात, त्यांच्या असो प्रॉब्लेम जालो आसात तर तांकां ते कम्युनियन जाय. पण तो फादर कितें करतलो, ताका जर कळाले हे जे डिवोर्स जालेले आसा पण अनाइनमेंट जावंक ना, तर हेणे दुसरी बायल कोर्टातून केल्ली आसा, पण ते खूब व्हडले पाप केल्ले आसा, ताका सगळ्यांचे सामकें म्हणटलें तूं घेवं ना काय. पण हांव तर घेत ना. पण माझी बायलेन जर म्हटले, माझी बायल जी आसा कॅथलीक आसा, त्याने जर म्हटले म्हाका बाबा आज क्रिसमस आसा, तू होली कम्युनियन घे, आणि त्या फादर माझी सगळ्यांचे सामकार जर म्हाका म्हटले, तू होली कम्युनियन घेऊ शकत ना, हांव कालपाड दितलो. कारण माझी बेस्ती केलेली आसता तेणे, सगळ्यांना माझी गाना अब्रू घातलेली आसा. मारतलो थंयसर फादरीक कालपडात. कित्याक हांवें होली कम्युनियन घेतलेली आसा, बायलेचो डिवोर्स जाल्लो आसा, ते झाले ना ते म्हाका सांगू नका. हांवें कम्युनियन घेतली आसा, म्हाका कम्युनियन दियात असं म्हणतो. हांव तर घेतच ना, ते विषय सोडून द्या. ते कम्युनियन पण घेत ना, ते कुमसार पण जायत ना. पण असे हे तुच्छ अनटचेबिलिटी करतात लोकांकी. म्हणजे तुमकां का ना ब्लॅकमेल करतात, माइंडली ब्लॅकमेल करतात ही फादर लोकां.
आणि हे किती करतात, बिझनेस करतात, स्कुलाचो बिझनेस करतात, कॉलेजचो बिझनेस. अरे तुमकां किती फॉरेन फंड येता, तुमकां कितें करतात तुम्ही पैसे. हे स्कूल तुम्ही खोललेले असतात ते आमच्या कॅथलिक लोकांसाठी असतात. तुम्ही कितें करता माहिती, बाहेरची जी भुरगीं असतात, म्हणजे बाहेरच्या कास्टची लोकां किंवा बाहेरच्या रिलीजनची लोक, त्यांना ॲडमिशन आरामात देतात. आमच्या लोकांक तुम्ही साक येत नाही, त्या फादरची चिठ्ठी घेऊन ये, ते हे घेऊन ये, तू चर्चचे कोऑर्डिनेशन करत नाही, चर्चमध्ये काय पार्टिसिपेशन करत नाही, असे करून रडयतात 1-2 महिने. मग ॲडमिशन ते त्यांना माहिती आहे, रडयले ती कामाक येतली खंय ना काहीतरी, रडून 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 करा ॲडमिशन देतात. पण दितात ॲडमिशन, पण तुमका दितात ते कोल्हापूर आणि हे सिंधुदुर्ग हे सावंतवाडी दितात. पण तुमका ॲडमिशन मिळत ना खंय, मुंबई आणि पुणे सिटी तुमका ॲडमिशन मिळतच ना. हे मोठ्या लोकांची कामं असतात आणि हे होडले कामं करतात काय. आणि बिशप लोक का ना म्हणजे मौज मजा करतात. हे एकदम फर्स्ट क्लास त्याचे बिझनेसमॅन आहेत ते सगळे. असं माका उलोवंक येत ना, माझ्या तोंडातून हे उलोवणे बरे वाटत ना म्हाका. हांव कित्याक हांव पण शिकलेलो आसा कॅथलीक स्कुलात. परंतु हे जे लोक करतात, आम्ही जर उलयले बिशप फादरांच्या आमच्यासारख्या मनशां जर खरे उलयले, आम्ही बाद. जी उलयतात ती बरी, जी उलयतात ती बरी. अरे बरी म्हणजे काय ना, अरे जे खरे आसा ते उलयतलो हांव. म्हणजे खरी मनशांनी उलयले, म्हणजे फादर बिशपच्या अगेन्स्ट उलयले की तुमच्या घरात काही प्रॉब्लेम जातलो, रथ WARTH रथ बरे जावचे ना तुमका हे करना. आणि दुसरे म्हणजे ते बिझनेस म्हणतात. तुम्ही बिझनेस करूचो ना, दारूचो बिझनेस केल्यात तर तुम्ही लोकांक फसयतात, 420 करतात तुम्ही हे करा. तुम्ही किती करतात, 6 करोड तुमका फॉरेन फंड्स येतात, ते 6 करोड एका वर्षात दाखवतात इकडे तिकडे. हे करून 420 तर तुम्ही बिशप असता, तुम्ही स्कूल चालयतात, तुम्ही ऑडिटमध्ये 420 करत नात, आमकां शिकयतात तुम्ही. हांव अगेन्स्ट आसा. हे तर माझ्या अनायरमेंट गेले बोंबलत, म्हाका ते नाका. चर्चचे काजार गेले बोंबलत, म्हाका काय ते झाले ना झाले म्हाका काय फरक पडत ना. हांवें माझ्या बायलेक सेकंड बायल आसा, दुसरी बायल आसा, तिका बिलकुल सेफ केल्ली आसा. सेफ ॲज पर कोर्ट लॉ. त्या बायले वांगडा सिव्हिल कोर्टात हांवें काजार जालो आसा. त्या बायलेचे आधार कार्ड जाले, बँक जाले, पासपोर्ट जालो, सगळे त्या बायलेक सगळे हांवें सेफ केल्ली आसा. पण हे हरामखोर आता म्हाका गाळी येतात, अलेक्स डिमेलो आणि ऑलिम्ब्रेटो गाळी येतात म्हाका, लोकांमध्ये गाळी दिवं नका येतात. ही देव समजतात. आमच्या लोकांकी ड्युअल सिस्टीम कित्याक, ज्युडिशियल सिस्टीम कित्याक. अरे तुम्ही काजार जावंक ना, तुम्ही काजार केलेत ना बिशपान आणि यांनी फादरांनी काजार केले, तांकां कळटलें काजार म्हणजे कितें. जे भांडण जाता काय, जे कॉरल्स जातात ते फक्त एका भांडे आसता ना घरात, चायच्या भांड्यावरून पण काजार हे जातात, झगडी जातात. आणि जर का ना एखादे पर्स, उदाहरण तुम्ही एखादे पर्स असा ते पर्स तुम्ही का ना माशाच्या हातला दवरलात आणि काही दवरला, ते मांजुरी येऊन घेऊन ते पर्स घेऊन वचतले, मांजुरी येऊन घेऊन ते पर्स घेऊन वचतले खंय तरी, आणि घरात झगडी जातली. घाऊ म्हणतलो बायलेनच चोरले पाकीट, अशें म्हणटा. पण ती सिच्युएशन सगळी कळूंक जाय तुमकां. सगळी झगडी कशी जातात ते फादराक माहिती. फादर म्हणटा ह्यो बाद आसा, लुईस बाद आसा, तेणे पाप केल्ले आसा, तुमकां समाजात रावूंक दिना. तुमकां सांगता माझ्या आता एग्जाम्पल तुमकां सांगता. हांव करेक्ट रायट आसा, माझे सिव्हिल कोर्ट डिवोर्स झाले, ओके. माझी दुसरी बायल हांवें काजार केलेली आसा, ती कोर्टान केली, परफेक्ट आसा. म्हाका चर्चे प्रोसिजर हांवें सगळें केलेलें आसा. 7,500 दिले, सगळे दित नात. अरे कित्याक ते तुम्ही काय देव आसात, गाळी येतात म्हाका. देव आसात तुम्ही, गव्हर्मेंट आसात तुम्ही कॅथलीक लोकांचे तुम्ही गव्हर्मेंट आसात. कित्याक तुम्ही त्रास दितात आमच्या लोकांकी. कितें फायदो तुमकां. तुम्ही अशी चांगली मनशां आमच्या सारकी बात करतात, तुम्ही ब्रेन बात करतात. तुम्ही समजत आता ही स्पिरिच्युअल आसा, हांव स्पिरिच्युअल म्हणतात कांयच ना. हांव ज्या धर्मात येयल्लो आसा. आणि फादर अलेक्स डिमेलो कितें म्हणटा माहिती काय, तुका जर आवडत नसले तर धर्म सोड.
तू धर्म सोड म्हाका म्हणताय, तू सोड की. तू आता तुका जबरदस्ती जर म्हटले पंडित जा, पंडित होय, तू पंडित जा तू म्हटल्या, तू आता तुका पंडित बनयता आमी, तुका काय नाही हिंदूचे पंडित बनयता, तू जातले. आणि म्हाका तुम्ही काय नाही, तू म्हाका जबरदस्ती पहिल्या बायलेक रावूंक सांगता, पहिल्या बायलेन सांगितला म्हाका हेजेर रावूच ना, दिवस जाले, तू म्हणता जबरदस्ती सांगता म्हाका. तुका जबरदस्ती केली तर तशें हो व्हिडिओ होडलो जाता.